तुझो पूत कितलो वरतो संसारा जीव दिवच्याक ताणे केलो आपणा कालतो जिविताक सुशेग तो दिता कुरपेची जर तो वाळयता ताच्या उतरांनी सासणीक जिवीत लावता जाणागी तू मोरये तुझो पूत कितलो वरतो संसारा जीव दिवच्याक ताणे केलो आपणा कालतो जिविताक सुशेग तो दिता कुरपेची जर तो वाळयता ताच्या उतरांनी सासणीक जिवीत लावता मोन तो वडता गरिब्याचो हंकार तो मोडता कष्टांनी दुखांनी सांगाता शेता सदांच तो रावता पातक्याचे मोन तो वडता गरिब्याचो हंकार तो मोडता कष्टांनी दुखांनी सांगाता शेता सदांच तो रावता सांबळ दर्या एकाच उतरान शांत तो करता जाणागी तू मोरये तुझो पूत कितलो वरतो संसारा जीव दिवच्याक ताणे केलो आपणा कालतो जिविताक सुशेग तो दिता कुरपेची जर तो वाळयता ताच्या उतरांनी सासणीक जिवीत लावता
Eulalia de Souza Rosaivado, Vincent de Souza San Josevado, Pius de Souza Rosaivado, Ashtika and Alicia Montero San Josevado, Lina Serrao Fatima Vado, Mario and Sharik Menendez Bachpe, Sweden and Shandon Matthias Fatima Vado, Elias de Souza and Kutam San Teres Vado, Vincent Pinto and Kutam Pesar, Leora and Lenora Pinto Antoni Kate, Arun and Lavi Pinto Antoni Kate, Avi Pinto Bombay, Delphin Rodriguez Bachpe, Anil Krasta Pesar, Gerald Vegas Santeres Vado, Agnes de Souza Bachpe, Elias de Souza Bachpe, Mavis and Frantic Mascarenas Nigdori, Alvin de Souza and Kutam Fatima Vado, Emily de Souza Bangalore, Robin and Giselle de Souza Bangalore, Reginald Mascarenas Fatima Vado, Fabian and Frank de Souza Pesar, Flavia de Souza Pesar, Juliana de Costa Fatima Vado, Manoj and Reina Menendez Bachpe, Ignatius de Souza Perroze, Stephen de Souza Santeres Vado, Lina Rego and Kutam Santeres Vado, Tony Rego and Kutam Santeres Vado, Violet Pinto and Kutam Antoni Kate, Frederick Albuquerque and Kutam Ferrar, Floyd Albuquerque and Kutam Ferrar, Thomas de Souza and Kutam Bachpe, Michael and Mary Saldana Tarikamla, Melria and Elroy Saldana Tarikamla, Ida Lobo and Kutam Bachpe, Matilda Pinto and Kutam Santeres Vado, Satwinder Pinto and Kutam Santeres Vado, Henry Pinto and Kutam Bachpe, Rexon and Swidal de Costa Santeres Vado, Irene Dicunna Bondel, Prima Siqueira Ferrar, Cecilia Martis Bellare, Solomon Antonio Siqueira Gurpur, Gretton Rodriguez Bachpe, Leo de Souza Bachpe, Revisha Rina de Souza Bachpe, Revish Ritu de Souza Bachpe, Revita de Souza Bachpe, Francis Miskit Bachpe, Jerome Matthias Anikutam Fatima Vado, Richard Ferrao Fatima Vado, Felsi Saldana Santeres Vado, Felix Matthias Fatima Vado, Ivy and Nicholas Pereira Tarikamla, Hilda Dicunna Kire, Maxim Aravis Bachpe, Vinod Pinto Pesar, Roland Martis Permude, Francis Pais Bachpe, Kirtan Marida Rego Sanzuzevado, Melroy Raj de Souza Bachpe, Sansia Pinto Bachpe, Pascal Pinto Bachpe, Stella Pereira Bachpe, Joseph Robert Dicunna Bachpe, Bernard Morris Anikutam Bachpe, Robert de Souza Bachpe, Priscilla Florin de Souza Bachpe, Elias Rodriguez Bachpe, Stanley de Souza Bachpe, Felix Bands Bachpe, Joseph Margaret Tauro Anikutam Bachpe, Nitin Gresham Tauro Bachpe, Pascal Siqueira Anikutam Bachpe, Louis Pauline Crasta Bachpe. ₹300 देऊन मुद्दम काढून गेल्याने मात्र आता येऊनचे ₹300 देऊन मुद्दम काढून गेल्याने मात्र आता येऊनचे कोणाचे नाव सुकल्यान जाल्यार सुधारशिया या पयल्या वाचून जाल्यान जाल्यार सुधारशिया देव बरें करूं समेस्त मुद्दम दिवप्यांक सांगातास मुद्दमांक मान केल्ल्या भोवमान अधिक बाप मार्सेल सल्डाना पेजार वारड्याचे विकारवार तांकां हांव देव बरें करूंक म्हणटा सर्व सांतांदोनाच्या भक्तिकांच्या तर्फेन
परत उचतिली. 32 वर्सां उपरांत सगळी कूड धुळी बरी जाल्ली तर जीब जिवीस म्हणल्या बरी तांबडी आनी सोबीत आसली. जीणभर इटली आनी फ्रांसांत सांत आंतोन आपल्या जिबेन देवाच्या उतराची परगडणी करून देवाक अर्गां पाठयतालो. देखून असलें अजाप घडलां अशें भक्तिकांनी लेखलें. बासिलिकाक ह्या रेलिकेचे अंतीम जाग्यांतर केल्लें 1350 फेब्रुवारी 15 देखून रेलिकेची वा जिबेची पराब ह्या दिसा आचारान करतात. मनशाच्या जिबेन कुटुंबां बांदल्यान आनी धैर्यान भरल्यान. तलवारीत आसलेल्या जिबेन कुटुंबां फोडल्यांत आनी मोडल्यांत सयत. कुटुंबाक समर्पीत ह्या वर्साच्या फेस्ताचो संदेश मनशापणाचें कुटाम फुडार असो माटोव. सांत आंतोनी द्वारी आमची कुटुंबां राखल्या पासत देवाक अर्गां दिवया. सांगात आस सोर आमच्या कुटुंबाची भक्तिकाची मुर्दोमदारांची दानीची आनी हिताचिंतकाची ते सावां ताचे मारिफात देवाक आमी उबारया. ह्या संभ्रमाचे प्रधान येजक मंगळूर दियेसीचे विगास जेराल भोवमानादीक मोन्सिंजोर मॅक्सिम नोरोन्ना हांकां प्रत्येक येवकार पाठयता. सोर सैरे हेजकांक धर्मीक भाव भयणीक आनी सांत आंतोनीच्या भक्तिकांक मोगाचो येवकार मागता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा
देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, सांतांतोनो 13व्या शतमानाचो श्रेश्ठ सांत पवित्र सभेंत दुबळ्या धाकट्यांच्या सेवेंत नांवाडिल्लो, देवाचें उतर परगटच्या वावरांत क्रियाळ आनी उर्बेस्त आशिल्लो, सांडिल्ल्यो वस्तू सोदून दिवचो पवित्र सभेचो श्रेश्ठ सांत आनी आज सांतांतोनीच्या रेलिकेचें, सांतांतोनीच्या जिबेचें फेस्त संभ्रमच्याक ह्या देवाच्या मंदिरांत आमी सर्व सांगात आयल्या. सांतांतोन आमकां चड मोग आसो, कित्याक आमच्या गरजा कांतांनी ताची विनवणी देवाच्या आशिर्वादां आमकां जोडूंक पावल्यान. पिडेस्तांक भलायकी, समस्यांक वळख जाल्ल्यांक सोबसकाय, गरजे कांतांनी आनी आमच्या सर्व त्या सावांनी ताचो आदार निरंतरी जोडलेले क्रिस्तांव बाबार्थी ह्या सांताची मजत तवळ तवळ मागून घेतात आनी जोड घेतात. आनी आमी त्या वर्गाचे हांगासर ह्या देव मंदिरांत सांगात आयल्या. ह्या संदर्भी परत त्या सांताची विनवणी, देवाचो आशिर्वाद, देवाचें बेसांवां आमचेर वतूंक सोगोंदी म्हण आमी मागया. आयचें संभ्रमीक फेस्त आचरण करता आसतना आमचे शरीर आदें घेवन हें बलिदान भेटोवंक फुडें सरतना सर आमच्या गरजां खातीर मागया. जायत्यांनी मुद्दम दिवन विविध तरांनी आयचें फेस्त करूंक आदार दिल्या हर एकल्यांक की सांतांतोनेच्या मजतीन सरेस्पराचें आशिर्वादां लाभूं दी म्हणून ह्या संदर्भी आमी मागया. हे परस कुटुंबाक समर्पण दिल्लें देखून मनशापणाच्या कुटाम फुडाराचो माटो म्हळ्यार विशय काल संदेश काल आयचो नियाळ आमी करूंक फुडें सरता आसता आमच्या आनी संवसारांतल्या सर कुटुंबा पासत आमी मागया. एकवटीत मोगा मायपासाची एकामेकाच्या हुस्क्यान बरयलीत असलें कुटुंबां रुतां करूंक आनी कुटुंबांक एक बरो फुडार, एक माटो, एक सत्री, एक पाकें बांदून हाडूंक, एकवटीत कुटुंबां बांदून हाडूंक त्या सांताची मजत हर एका कुटुंबाचेर आमी मागया. आयचें हें पवित्र बलिदान आमी भेटोवंक फुडें सरता आसतना आमची सगळीं पातकां वळखून घेवन देवा तावन आनी एकामेका तावन आमच्या पातकांचें आतां बोगसाणें मागया. आमची पातकां वळखून घेवन आमी सांगाता म्हणया. हांव पातकी सर्वदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता. मनाचे तोंडानुसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदां संपार म्हणये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Tू बापाच्या उजव्या
दिवया. सर्वेस्परा ससनाच्या देवा, तुवें पदवाच्या भगवंत आंतोनीक खऱ्या बाबार्थाचो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांतांत आसलेल्यांचो थीर आसरो करून दिलोय. ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळ्ळो. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सोमे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. वचप आनी सर्वेस्पोर देव म्हणालो, मनशान एकसुरे आसचें बरें न्ही. हांव ताका पवतसली संगतीन करून दितलो. आनी सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेंत हांव सर मनजाती आनी अंतराळाची सुकणी केली. मनीस तांकां कितें नांव दिता म्हूण पळोवचे खातीर ताणें तांकां मनशां मुखार हाडली. जें नांव मनशान एक प्राणयेक दिलें तेंच नांव तांचें जावंक जाय आसलें. मनशान सर जनवरांक, अंतराळाच्या सुकण्याक आनी सर मनजातींक नांवां दिलीं, पूण ताका पवतसली संगतीन मेळ्ळी ना. तेन्ना सर्वेस्परा देवान मनशाक गाढ न्हिदेंत घालो आनी तो न्हिदेंत आसतना ताची एक बोर काडली आनी ती सुवात मासान भरली. सर्वेस्परा देवान मनशा तावन काडलेले बोरीची एक स्त्री रचली आनी तिका मनशा मुखार हाडली. तेन्ना मनशान म्हळें, शेकी ही म्हज्या आडाचें हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस. नांव तिचें नारी, कित्याक नारातावन तिका काडला. देवाचे उतारे. सोल्लो पळतेल्या सर्वेस्पूर देवा, जाल्या तुजो वाटो ओ मोगाच्यो. तुजो सोल्लो पळतेल्या सर्वेस्पूर देवा, जाल्या तुजो वाटो ओ मोगाच्यो. तुजो वाटो ओळखून दी मोगाळा देवा, तुजे मारूक दाखोवन दी दयाळा बापा. तुजो वाटो वळखून दी मोगाळा देवा, तुजे मारूक दाखोवन दी दयाळा बापा. सता वाटेन सोलोन वर शिकय तूं म्हाका, जिणेन म्हज्या तारोक जावन सांबाळ दर म्हाका. सदा वाटेन सोलोन वर शिकय तूं म्हाका, जिणेन म्हज्या तारोक जावन सांबाळ दर म्हाका. तुजो सल्लो पाळटेल्या सर्वेस्पोर देवा, जाल्या तुजो वाटो भोव मोगाच्यो. सर्वेस्पुरा उगडास कर तुजे उदारपण, विसर नाका तुजो मोग तुजी दयाळाय. सर्वेस्पोरा उगडास कर तुजे उदारपण, विसर नाका तुजो मोग तुजी दयाळाय.
हांगासर दयेन तूं बोगोस तुज्या मोगाक सरी जावन उगडास मुजो कर हांवें केल्ली पातकासर दयेन तूं बोगोस तुज्या मोगाक सरी जावन उगडास मुजो कर तुजो सल्लो पाळटेल्या सर्वेस्पोर देवा जाल्यार तुज्यो वाटो भोव मोगाच्यो तुजो सल्लो पाळटेल्या सर्वेस्पोर देवा जाल्यार तुज्यो वाटो भोव मोगाच्यो एपेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप भुरग्यांनो तुमच्या आवय बापायक काल जावन जाला हें तुमचें कर्तव्य तुज्या आवय बापायक मान दी हो उपादेश बसवणी दिवंक पयलो ती बसवणी अशी हाचे वरवीं तुका बरेंपण लाभतलें आनी ह्या संवसारांत तुका लांब आऊंक मेळटलें बापायनो तुमच्या भुरग्यांक रागार जायशें चिडावचें न्ही बगार तांकां बूत सांगून तांच्यो सुखी तिदून क्रिस्तांव धर्मा प्रमाणें तांकां वागया देवाचें उतार हें सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या वर्सान वर्स जेजूची माय बाप पास्काचे परबेक जेरुसलेमाक वेताली जेजू 12 वर्सांचो आसतना हर्षांचे बरीच ती परबेक गेली परबेचे दीस काबार जावन ती फाटीं परतना भुरगो जेजू जेरुसलेमांत रावलो हें ताचे माय बाप नेणा जाली तो पैनारांच्या पंगडांत आसतलो म्हूण लेखून एक दिसाची वाट चलोवन ती फाटीं आयली उपरांत तांणी आपल्या सैऱ्यां आनी वळखीच्या मदें ताका सोदलो पूण तो तांकां मेळ्ळो ना देखून ताका सोदीत ती जेरुसलेमाक फाटीं गेली 3 दिसां उपरांत तो तांकां देवाळांत मेळ्ळो शिकोणदारा मदें बसून तांचें आयकून तांकां तो सवालां घालनासलो आनी ताची सवालां जापी आयकल्ले सोमेस्त ताचे जाणतिकायेक विस्मीत जाल्ले ताका थंय पळोवन ताचे माय बाप जाप जाली तोवळ ताची आवय ताच्या लागीं म्हणाली पुता तुवें आमकां अशें कित्याक केलें तुजो बाप आनी हांव व्हड खंती दुखीन तुका सोदून आसले हांव ताणें जाप दिली कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात हांवें म्हज्या बापाच्या घरांत आसोंक जाय म्हूण तुमी नेणा आसल्यात ताणें उलयल्या उतरांचो तांकां अर्थ जालो ना
उपरांत जेजू तांच्या सांगाता नजरेताक पाटी आयलो, तांकां तो काल जावन जियेलो, पूण ताचे माथेन ह्यो सर संगती आपल्या अंतस्करणांत जागोवन दवरल्यो आनी जेजू देवाक आनी मनशाक मानवल्लो जावन जाणवायेन आनी प्रायेन वाडलो. देवाचें उतर हें वागणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त दई मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, येदोळ सामी आयकलां आमी जाणाव हें वर्स आमच्या दियेसजींत कुटुंबाक समर्पण दिलां आनी आज सांत आंतोनीच्या रेलिकेचें वा सांत आंतोनीच्या जिबेचें फेस्त, संभ्रमीक फेस्त आज आमी हांगासर आचरण करता आसतना आयच्या ह्या फेस्ताचो संदेशी त्याच दिशेन आमी येदोळ आयकलो. मनशापणाचें कुटाम फुडाराचो माटोव म्हणून. माटोव कितें जाता? माटोव एकवटाचो सांगातपणाचो संकेत जावन आसा. आमची कुटुंबां आज कशीं आसात? जर आमची कुटुंबां बरीं आसात, एकवटान आसात, माया मोगान आसात, भोव बरें, देवाक आमी अर्गां दिसाय. पूण आमच्या कुटुंबांक आधुनिकतेचे वसो लागूनूच येता. कुटुंबा भितरले मनीस एकामेका परकी जावन येवचे दिसतात. घरांत कोण एकलो लागशिलो सैरो आयलो जाल्यार मालगडी मनशां शिवाय उरिल्लीं तांकां मेळोंक लागीं येनात वा तांची वळख आसले बरी दाखयनात. आनी अशें जायत्या तरान एका तरान आधुनिकतेचो वसो, आधुनिकतेचें वारें आमच्या कुटुंबाक लागून आमची कुटुंबां फासाच्या वाटेन आसात. परती तें फसलोन नान जावंक पुरो, पूण कुटुंबांत वांटे फांटे कुटुंबांत देसवाट, कुटुंबां विंगड सरचें समस्ये मुखार येवच्या फुडें आमी जागृत आमची गरज आनी देखून हें वर्स कुटुंबाक समर्पण दिलें जावन आसा. केदाळा कुटुंबां एकवटीत नात, तवळ आमची कुटुंबां आमकां इल्लें पोटाची भूक थांबोवच्या खातीर, इल्लोसो विशय मेळच्या खातीर आमची कुटुंबां हॉटेलां वा हॉस्टेलां जावची साध्यताय आसूंक पुरो. देखून ह्या विशयांत आमी 17 हें वर्स कुटुंबाक समर्पण दिलें वर्स. आयच्या कुटुंबांत उलोवणें उणें जालां, मेशिनां चड उलयतात, एकामेका लागशिल्ल्यान वळखोवचें पातळ जालां आनी हें सगळें पळयत आसतना कुटुंबाचो मुखलो फुडार अस्पश्ट आसले बरी आमकां दिसून येता. एकामेकाच्या मोगांत आनी हुस्क्यांत भरलेल्या कुटुंबांत मात्र कुटुंबाक एक बरो फुडार आमी पळोवं येता आनी हो फुडार, हो माटोव आमच्या कुटुंबाक भद्र आमी बांदून हाडच्याक आयचो विशय मनशापणाची कुटुंबां फुडाराचो माटोव म्हणलो आमी नियाळता. ह्या सुरवेरस हांव तुमच्या मुखार 3 कुटुंबां फातलायतां. पयलें कुटुंब भोव पवित्र दादीचें, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो मोगाच्या बांदांत एकवटीत आसलें कुटुंब, दैवीक कुटुंब. दुसरें नाजरेचें जेजू, मोरी आनी जुजेचें भाग्यवंत कुटुंब, जिविताच्या समस्यांक आनी पंतावनाक फूट केल्लें तसलें कुटुंब. आनी तिसरें आमचेंच कुटुंब, ज्या कुटुंबांत आमी जल्मल्या, ज्या कुटुंबांत आमी वाडल्या, ज्या कुटुंबांत आमी मोग अनुभव केला, ज्या कुटुंबांत आमी बाबार्थ शिकल्या आनी जायत्यो संगती आमी कुटुंबांत जियेता तें कुटुंब. आमच्या दियेसीजेंत हें वर्स कुटुंबाक समर्पण दिल्लें हें कांय पयलें न्ही. हाच्या पयलेंय वर्सां कुटुंबाक समर्पण दिल्लीं आसात. आनी आयले वार 2 वर्सां आदीं पापसाहेबान सगळ्या पविस्वाच्या तळारच अमोरीस लेतिशिया कुटुंबाचें वर्स म्हूण परगट केल्लें आसा. 2014-15व्या वर्सा पापसाहेबान कुटुंबाची सिनोद आसा करून ह्या सिनोदीचो फळ जावन अमोरीस लेतिशिया मोगाचो संतोष म्हणलें अपोस्तोलीक पत्र पाठयिल्लें. आनी 5 वर्सां उपरांत ह्या अमोरीस लेतिशिया दस्तावेजांतले संगती संवसारांतल्या सर क्रिस्तांव कुटुंबाक लाभच्या खातीर हें अमोरीस लेतिशिया कुटुंबाचें वर्स 2 वर्सां आदीं पापसाहेबान परगट केल्लें. एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 3ऱ्या अध्यायांत आमी वाचता, ह्या संवसारार हर एक कुटुंब आपलें नांव देवा थावन घेता. आनी अमोरीस लेतिशिया त्या दस्तावेजांती पापसाहेब कुटुंबा जिवीत त्रिन्नदीचें बिडार म्हणून आपयता.
कुटुंबाची सुरवात त्रिंदा दिता तो आराम जाता आमची जिविताची सुरवात जिविताचो शेवट असो भोव पवित्र त्रिंदा जावन आसा आयच्या पयल्या वर्सान आमी आयकलें देवान संवसार आसता आसतना मनशाक एक फावो तसलो सांगात दिवच्या खातीर प्राण्यांक रचलें अंतराळाच्या सुकण्यांक रचलें पूण हाचे पैकी खंयच्याच प्राणींनी वा सुकण्यांनी फावो ते सांगातपण मनशाक दिलें ना आनी केदळा देवान स्त्री एक मनशाची सांगाती जावन रचलें की तो वळू मनीस उद्गारलो ही जावन आसा म्हज्या हाडाचें हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस आनी स्त्रियेतय मनशान एक बरो सांगात ताका मेळ्ळो कुटुंबा जिविताची सुरवात लग्नाभ्यासा मुखांतर जाता आनी लग्नाभ्यास सुरवात करतना दादलो आनी स्त्री एकामेका पोती पोतीन म्हूण स्विकार करता आसतना त्याच स्त्री एक देवाच्या नांवान तांणी दिवच्या कबलातेचो संकेत जावन मुदी आदल बदल करता आसतना थंय म्हणटात ही मुदी हांव तुका दितां बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आनी थंय तावन त्री एक देवा तावन भोव पवित्रिंदा दितावन तांचें काजरी जिवीत आराम जाता तांच्या मोगाचो फळ जावन भुरगीं जल्मतात भुरग्यांचे देणे लाभता आनी अशें कुटुंबाची सुरवात जाता खंयच्या कुटुंबांत दादलो स्त्री आनी भुरग्यां मदें एकतार आसा दिसपट्ट्या कश्टां समस्या मदें संतोश आनी भरवोसो आसा थंय त्री एक देवाची हाजिरी आसा तो वळू कुटुंबाच्या एकतारांत पवित्रपण गूण जाता म्हणून पापसाहेब आमोरीस लेतिशिया शिकवणेंत सांगता कुटुंबाचें पवित्रपण सांबाळच्या खातीर हर प्रयत्न काजारी जोड्यांनी करी जाय कित्याक ह्या संवसारी हर एक कुटाम त्री एक देवा तावन आपलें नांव घेता दुसरें कुटाम आसा नाजरेचें बागेवंत कुटुंब जेजू मोरया जुजेचें हें कुटाम संवसारी आडकळी मदें जियेवन जिविताचे 55 फूट केल्लें तसलें कुटाम भौशा आमच्या कुटुंबाकय ताळ पडचें त्या काळाच्या तसले 55 वा समाशे आयच्या काळार आसचे ना जावंक पुरो आयच्या काळाचे समाशे विंगडीत आसात तुमी आवय बापूय जाणात भुरग्यांच्या वाडावळींत तुमकां कसले सगळे समस्या आनी 55 चॅलेंजस फूट करूंक मेळटात म्हणलें तुमी जाणात आनी असल्या सन्निवेशांत नाजरेताचें बागेवंत कुटाम आमकां एक व्हडलें आदर्श आयच्या सुवातेन आमी आयकलें भुरगो जेजू देवाळांत सांडून गेल्ल्या वेळा ताचे माय बाप मोरये आनी जुजे पाटी देवाळाक येवन जेजू मेळटास मोरयेन उसारलें उतरां आपल्या भुरग्यां थंय तांकां कितलो हुस्को आसलो खंत आशिल्ली म्हणलें व्यक्त करता पुता तुवें आमकां अशें कित्याक केलें तुजो बाप आनी हांव व्हडा खंती दुकान तुका सोदून आसलें हांव ताचो हुस्को तांचें दूख ह्या उतरांनी ती व्यक्त करतात असलीं 55 जुजेक आनी मोरयेक एकामेका तांणी पती पतीन म्हूण स्विकार केल्ले घडये तावन तूं सुरू जाल्ली जावंक पुरो जेजू बेतलेमा जल्मात आसतना तांकां एक फावो तो जागो मेळ्ळो ना जावंक पुरो हेरोद रायान चरक्या भुरग्यांक जिवेशी मारता आसतना इजिप्ताक पळायन करच्या संदर्भार जावंक पुरो जेजू भुरगो जेजू तेंपलांत सांडून गेल्ल्या वेळार जावंक पुरो जेजूक तेंपलांत भेटोवंक गेल्ल्या वेळा थंयसर सिमियावन सांगली उतरां हें सगळें एका ताचें 55 जुजे आनी मोरये मदें दवरलें आनी असल्या सगळ्या संदर्भांनी ताचो मोग आनी हुस्को ह्या कुटुंबाक सांगाता दवरता आनी ह्या कुटुंबाक आनी आमी बागेवंत कुटाम म्हणून आपोवन ताची देख घेवंक आमी प्रयत्न करचें देवाच्या मोगान भरल्या कुटुंबाचीं लक्षणां पापसाहेब आमोरीस लेतिशिया दस्तावेजांत सांगता तांचे पैकी पयलें जावन आसा एकामेका थंय आसच्या मोगांत आनी हुस्क्यांत कुटुंबाचें पवित्रपण आसा म्हणटा तो एकामेका मोग आनी हुस्को मनशाक आनी देवाक सांगात हाडटात देव खरोच आसल्या कुटुंबांत मोग आनी हुस्को आसल्या कुटुंबांत देव इमॅन्युएल जाता देव जियेवंक येता दादलो स्त्री आनी भुरगीं एकामेका थंय देवाचें हाजरपण ती असल्या कुटुंबांत पळोवंक शकतात आमी एकामेकाचो मोग करून जाल्यार देव आमचे थंय रावता आनी ताचो मोगय आमचे थंय भरपूर जाता म्हणून सांजू हांव आपल्या पयल्या पत्रांत सांगता आनी मोग जर हुस्को जर एका कुटुंबांत आसा देव थंयसर येता आनी देव तो मोग संपूर्ण करता हाच्या दुसऱ्या वाचपाचेर आमी नदर मारल्यार सांत पावलान एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत आवय बापूय तशेंच भुरग्यांक एकामेका थंय आसलो
असलें कर्तव्य एकामेका तें असली जबाबदारी तो थंयसर सांगता. जेजू मोरयान झुजेक जेजू मोरयान झुजेक खालतो जावन जियेलो म्हणून आयच्या सुवातेंत सांगलें आमी आयकलें. जेजू समजणेन वाडलो आनी भुरग्यांनी ह्या रितीर वाडा जाय. कशें भुरगो जेजू वाडोवन आयलो समजणेन जाणवायेन वाडोवन आयलो त्या प्रमाणे वाडा जाय. आनी ह्या भुरग्यांनी वडिलांक खाल जाय म्हणटा सांग पावले फेसकारांक बरोवन. आनी तें जावन आसा कर्तव्य हर एका भुरग्याचें. वडील आनी भुरग्यांक बेश्टेच चिडावचें न्हय. तांकां तिदवण दी जाय. तांकां सूख करता आसतना तिदवून तांकां सारक्या वाटेक हाडी जाय आनी मोगा मायपासान तांकां वागय जाय. आनी उपरांत सांग पावलाच्या दुसऱ्या वाचपान सांगता वडील आनी भुरग्यांक क्रिस्तांव धर्मा प्रमाणे वागय जाय. क्रिस्तांव धर्मा प्रमाणे वागोवचें म्हणटा आसतना 2 संगती आमोरीस लेतिशिया दस्तावेजान सांगिल्ल्योच आमी सांगी येता. मागणें आनी देवाचें उतर. क्रिस्ती कुटुंबां देवबिरांतीचीं कुटुंबां जावन रुपीत करच्याक मागण्याची क्रिस्ती केंद्रीत कुटुंबां जावन आमी परिवर्तन करीत जाय. आमच्या संप्रदायीक कुटुंबांनी जर ती कुटुंबां एक आसात जाल्यार आमच्या मालगाड्यांनी मागण्याक तितलें महत्व दिल्लें. मागण्या शिवाय राती न्हिदोंक नातलें. मागण्या शिवाय राती जेवंक नातलें. आनी अशें सगळे कुटुंबाचे सांदे वडिलां आनी भुरगीं सांगाता मागता आसतना ताचो एकवोट थीर जाता. कुटुंबा जिवितांत मागणें प्रमुख स्थान घेता. कुटुंबां तावन कुटुंबा खातीर कुटुंबा संगी मागणें गरज मागची गरज म्हणून सांजुआ पावल 2 सांगता. कुटुंबाच्या वडिलांनी भुरग्यां बराबर सुखान आसतना कुटुंबाचें मागणें करचें. कुटुंबाचो तेज करतना बाबार्थी जिवीत दृढ जाता आनी ह्या सगळ्या कुटुंबांत देवाचें बेसांव वाळटा. सगळीं सांगाता रावून एकामेका पळयोवन तांच्या समोर आसच्या देवा लागीं उलोवंक ती मागण्यांत सक्ती तर उपरांत एकामेका पळोवन उलोवंक शकतलीं. ना तर क्रमेन तांचे मदलें उलोवणेंच बंद जातलें. कित्याक देवा लागीं ती उलयनात. आपल्या रचणारा लागीं ती उलयनात. पेल्या लागीं उलोवचें उणें करतलीं. मागण्याच्या घडयांनी आपणा बसत आनी हेरां बसत मागोवंक मोरयेची मजत सोदूंक आनी विविध भक्तीपणा मुखांतर पवित्रपणाचें दिर्वें आपणावंक आमोरीस लेतिशिया हातू बापसाहेब उलो दिता. आनी दुसरें क्रिस्तांव कुटुंबांत वागोवचें म्हळ्यार देवाच्या उतराचेर बांदून हाडलेल्या पवित्रपणाचें कुटाम आमी बांदून हाडचें. पवित्र पुस्तक आमच्या भावार्थाचें वर्तें दिर्वें. कुटुंबांत सांगाता देवाचें उतराचें वासाप आनी नियाळ वैयक्तीक अभ्यास आनी शिकाप आमची भावार्थी जिणी गूण करता. देवाचें उतर आमच्या मेटांक दिवो आनी आमच्या जिणयेक उजवाड म्हणून किर्तन 119 आमकां सांगता. खंयच्या कुटुंबांत पवित्र पुस्तका मुखांतर देव उलयता थंय देवसाराक आनी ताच्या बुलोवण्याक अवकाश ना. असल्या कुटुंबांत देवाच्या उतराक केंद्र करून घेतलेल्या कुटुंबांत समस्यांक फावती जबाब तांकां देवाच्या उतरा मुखांतरूच मेळटली. समस्यांक जबाब त्या कुटुंबाचे संदेश सोदून काडटले. सांत आंतोनू ताचें आज रेलिकेचें फेस्त करता आसतना सांत आंतोनू देवाच्या उतराच्या परगटणेंत नांवाडल्लो. आनी देखून प्रस्तावनांतच आमी आयकलें कशी ताची जीब कुसान आसतना उरली गी म्हणून. कित्याक त्या जिबे तावन ताणें देवाचें उतर परगट केल्लें आनी ह्या देवाच्या उतरा मुखांतर ताणें जिणी बदलपाक उलो दिल्लो आनी जिणी परिवर्तन केल्ली. त्या देवाच्या उतरा मुखांत ताचे जिबेन उसारले मुखांतर जिविताक सारकी दिशा ताणें दाखयली. ताच्या जिबे मुखांत परगटलेल्या देवाच्या उतरा सोमें ताची सादी जिणी खालती जिणी खालतीकायेची जिणी जायत्यांक प्रेरीत करूंक पावली. आनी ताची जिबीस उरल्या वेळा सांत बोनावेंचार म्हणटा ये पवित्र जिबे तुवें सदांच देवाक हरसिल्लें आनी ताच्या पवित्र मोगांत काळजांनी उजो पेटयिल्लोय. सोम्याच्या नदरेक कोणायकी कळीत नासली देणी तुवें जोडल्याय म्हणल्याची खात्री ही जावन आसा म्हणून. आनी ह्या रितीर देवाच्या उतरा मुखांतर ताणें जिणी परिवर्तनाक जिविताक नवी दिशा दाखोवचे मुखांतर ताचें मिसांव ताणें केल्लें. मनशापणाचीं कुटुंबां फुडार असो माठोव हो संदेश आमी नियालता आसतना कुटुंबांत कशें मनशापण दाखोवचें. आमोरीस लेतिशिया दस्तावेजान आनी एक लक्षण
एक देवपर्यंताच्या कुटुंबाचें पापसाहेब म्हणटा एकामेकाची आनी पेल्याची सेवा. दादलो आनी स्त्री एकामेकाक आपल्या भुरग्यांक आनी आपल्या पेल्याक सेवे मुखांत्र कुरपा बांदतात. हो देवाच्या मोगाचो अंतीम फळ जावंक पावता. भुरग्यांक ती वडिलां आवय बापूय जिवाचें दान दितात करतात मात्र न्ही, तो जीव सांबाळच्याक भुरग्यांच्या वाडावळींत ती मेतेर जातात आनी तांची जतन घेतात. भुरग्यांच्या वाडावळींत जिविताची पंत आव्हानां फूड करतना विशेष करून कश्ट आनी पिडे वेळार मनशापण थंयसर कुटुंबांत प्रत्यक्ष जाता. कुटुंबाच्या सान्या सवें एकामेकाक एक मोगाचें उतर, एक मोगाची दिश्ट, एक कुमकेचो हात, एक उपेचो स्पर्श, एक स्वीकृतेची वेंग मारतना संतोशाची भरती भरता, पवित्रपणाची सवस्काय वाडटा. सुवातेंतल्या बऱ्या सामार्या घराबरी पेल्याच्या सेवेक आमी लागता आसतना संवसारांतच सर्ग उक्तो जाता, संवसारांतच सर्ग दिसून येता. जर आमची कुटुंबां शाबीत आसात, एकवटीत आसात, आमी देवाक अर्गां दिसय आनी कितेंच आदून तसो वसो आमच्या कुटुंबाक लागना अशें आमी सत्राय घेजय म्हणून पवित्र वास येता. जर आमच्या कुटुंबां एकवटीत आसात तर ताका कारण आमच्या मलगड्यांनी दिल्ली देख, तांणी जियेल्लो भावार्थ, आमच्या कुटुंबांत आसलेले मागणे, वांटून घेतलेले सूख दूख आनी आमी दाखयिल्लें एकामेका थंय मनशापण, हें सगळें उणें जावन येताना कुटुंबां आमी होगडावची कावजेनी आमकां भोगता. देखून हे परस कुटुंबाचे परस ह्या दिशेन वडिलांनी वर्ती मिनात घेजे. कुटुंबा सांगाता जायतो वेळ करचेजे, जायतें उलयचें, इवाजांनी मालगाड्यांक सांगात दिजे, तांकां संतोश दिजे, तांच्या सांगाता वेळ करचेजे, सांगाता मागचें, सांगाता जेवचें. कुटुंबांत हर एक दीस थोडो वेळपणी कुटुंबांत TV या कंप्युटरां या मोबायलां बंद करचीं आनी अशें कुटुंबांत एकामेका स्पंदन करचें. ह्या मुखांत्र कुटुंबां आमी एकवटीत सांबाळटले. हांव ह्या फेस्ता संदर्भार हांगासर फाटल्या 3 दिसांनी आमी त्रिदू मागणें केलां. भुरगीं आमच्या कुटुंबाची मोवाळाय, युवा जाणां आमच्या कुटुंबाची सभाय, वडिलां आमच्या कुटुंबाची गटाय म्हळ्यार विशय आमी भरपूर नियाळ्ळ्यात. आनी कुटुंबाच्या हर एक आसान्यांनी, भुरग्यांनी, युवा जाणांनी आनी वडिलांनी कुटुंबांत एक सक्रीय सांदो जावन एकामेकाच्या हुस्क्यांत आनी मोग्यांत जियेल्यार एकामेकाच्या सेवेंत आमी आमची जिवीत मांडून हाडल्यार बरी कुटुंबां आमी रुतां करतले. हांव कुटुंबां बरी जाल्यार समाज बरी जाल्यार संवसार बरो जातलो. कुटुंबांनी मनशापण चड आनी चड दिसून येजय आनी त्या मुखांत्र कुटुंबाचो फुडार बरो जातलो. कुटुंबाच्या सर सान्यांनी एकवटीत सत्रे भितर माया मोगाच्या माटवा सावळेर आनी मनशापणाच्या फाक्या भितर कुटुंबाक हाडूंक आनी सदांच थंयसर दवरूंक सांबाळूंक आमचो सांतांतोन आमच्या हर एकल्या कुटुंबाच्या सान्यांचेर आशिर्वाद घालून दी आनी देवाची मजत आमच्या कुटुंबाचेर भरपूर मेळोवंक तो आदार जावं दी म्हणून ह्या फेस्ता संदर्भार आमी मागया. तो दिता, देवाची कृपा आनी सवस्काय लाभयता, सांडून गेलें सोदून दिता आनी गरजेबांदाक आदार दिवच्याक तो आमकां प्रेरीत करता. सांतांतोनीच्या मजतीन मेळिल्ल्या उपकारांक अर्गां दिवंक हांगासर आमी आयल्या आसता. सांगातास आमचे इरादे घेवनय आयल्या हांव. देखून सगळे आमचे इरादे, आमची तेसांव, आमची मागणी भावार्थांच्या प्रार्थना मुखांत्र सर्गींच्या बापाक भेटोवन दिवया. तुमची जबाब, बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा, सांत अंतोनो एक बरो आनी वर्तो प्रसंगदार पवित्र सभेच्या सर्व शिकवणेदारांक एक प्रेरण आनी मेलपंक्त, पापसाहेब, सर्व बिस्प, याजक आनी धार्मीक भाव भयणींनी बरे शिकवणेद्वारी कुटुंबांनी मनशापण बरची हात्यारां कर म्हणून मागता.
बापा आमचे मागणे ऐक. दयाळा बापा सांत अंतोनू गरजे आकांतांनी आसुल्ल्यांचो तीर आसरो आनी आदार जालो. सर्व राजकीय सामाजीक आनी सरकारी मुखेल्यांनी गरजेवंत कुटुंबांक आदार जायशें कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. भलायकेच्या दातारा सांत अंतोनू पिडे शिडेंक संपडाल्ल्यांक वेगवेगळ्या अनवरांक लागून कश्टाल्ल्यांक देंवसाराची इजा भोगतेल्यांक आर्थीक अडचणी भोगतेल्यांक सुशेग आनी भलायकी लाभोवचे खातीर वेगवेगळ्या पिडेस्तांक तरावळो सामाजीक आर्थीक कश्टांक सांपडलेल्यांक तूं सुशेग भलायकी लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. काकुळदारा बापा सांत आंतोन दुबल्यांचो आनी बुकेल्ल्यांचो सांत आनी गटाय ताच्या नांवान दुबल्यांक कांजेवान दिवंक साबारांक तुवें प्रेरणान बरलायन. कुडीच्या कानातात्वरान कश्टातेल्यांक मोग मायपासाच्या तत्वाक लागून आडसल्ल्यांक आत्मीक पिडेस्तांक तूंच गटायेचें कान जा म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. कुटुंबाच्या आदारात मनशापुनाचे कुटाम फुडार असो माटोव हो संदेश ह्या कुटुंबाच्या वर्सा आमी नियाळटाव. आमच्या सर कुटुंबांनी तूं मनशापोन माया मोग आनी देवबिरान भर. आमची कुटुंबांक मनशापोनाची केंद्र जावन चलय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. भक्तिवंतांच्या आदारात हांगासर सांगाता मेळिल्ल्या सांत आंतोनीची सर भक्तिकांत ह्या फेस्ताची सर दानी आनी मुर्दोमान वेगवेगळ्या रितीन हें फेस्त आचरण करूंक आदार दिल्ल्यांक आनी आत्मेळयल्ल्यांक तुज्या पांयांतळी हाडून येता हांव. तांच्या गरजांक पावोवन तांकां विस्नार बेसावांनी सोबय म्हणून मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या सर खासगी त्या समा खातीर आमी मागता आसतना टर्की सिरिया गांवांनी भुंयकांपणे वरवीं मरण पावल्यांचो संक सोडून आसा. त्या गांवांत जीं कोण कुटुंबाचे सांदे रुदान करता तांकां सर्वांक बुजावण आनी परत परिस्थिती सुदारसूंच्या खातीर सर्वांनी सहकार दिवचें, विविध राष्ट्रांनी कुमो करीशें, परिस्थिती परत फाटीं हाडच्याक वावरीशें आमी मागया. युक्रेन आनी रशिया मदें झुजू आजुनूय चलोन आसा. हेर राष्ट्रांत मेतेर जावन आसात. हें झूज रावन शांती समाधाना खातीर मागया. आनी हेर सर आमच्यो खासगी गरजो घडीभर मौनपणी सर्गीच्या बापाक आमी भेटोवन दिवया. सर्गीच्या भोव मोगाळ बापा, ह्या घडी आमी तुज्या मुखार दवरलीं, उक्त्यान उसालीं थोडींच प्रार्थना आनी आमच्या काळजाच्या जायते अत्रेक तूं स्विकार कर म्हण आमी तुज्या लागीं मागता. विशेश करून कुटुंबा बसत आमी मागता आसतना सर आमच्या भुरग्यांक शगून आनी वाडय. आमच्या भुरग्यांक शिकोवंक बरी जाणवाय दी. आमच्या युवा जाणांक बरो फुडार दी. काम मनांतल्यांक बरें काम, बेस विसून काडूंक सटपडटल्यांक बरो बेस तूं फावो कर. आमच्या वडिलांक आपलें कुटाम चलोवंक जाणवाय आनी शाणेपण दी. पिडेस्तांक प्रायस्तांक तांच्या पिडेन सवस्काय मोतीक संतोश समाधान लाभय. आमचे कुटुंबा एकवटीत दवरूंक आमी हेर एकल्यानी वावर करूंक तूं आमकां कृपा दी. ही आनी आमची सगळी मागणी बापा आमी तुज्या मुखार दवरता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. गम ग म प म ग रे रे ग रे सनि स रे ग म रे सनि सा. बापा तुझी दैविक देणी उंडो आनी दाका सोरो ओपून दिता भक्तीपणी. रस्तार तूं आमचो खरो
सहाय करपेन आमची जीवन दिताय आमकां सोडवून बाप्पा तुजी दैवीक देणी उंडो आनी दाका सोरो ओपून दिता भक्तीपोणी रस्ता तूं आमचो खरो ना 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 ना. ओपून तुगे हे बलिदान समर्पिता तुका होयच दिता ओपून आमकां स्मोगान भेटोन तुका नमान ओपून तुगे हे बलिदान समर्पिता तुका होयच दिता ओपून आमकां स्मोगान भेटोन तुका नमान बाप्पा तुजी दैवीक देणी उंडो आनी दाका सोरो ओपून दिता भक्तीपोणी रस्त्यार तूं आमचो खरो बाप्पा तुजी दैवीक देणी उंडो आनी दाका सोरो ओपून दिता भक्तीपोणी रस्त्यार तूं आमचो खरो. म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या एकट्या पवित्र नांवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्व पदवेदारांनी बोवत्या देवा तुज्या भाग्यवंत आंतोनीच्या उडासाक हो यज्ञ समर्पण तुजें थोरपण आमी वळखून घेता आनी तुजे मुखार सरपडोन तुका उलो मारता. आमच्या गवळ्यां खाल तुज्या मोगांत जियेवंक सासणाची सडवण जोडूंक आमकां फावो कर तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची खालसा उबारुया आमी ती सर्वेस्पराकय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वयशामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवन आंतोन तुज्या भक्ताच्या मानाक ही परब संभ्रमूंक तुज्या पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यावो जिवीत आमकां धीर दिता ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूतांनी भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dărbaranțo servesc portu. Sărgani sousar, bărla tuja vaipavan. Sărgani sousar, bărla tuja vaipavan.
बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची तेच परी जेवण जाता आसतना खाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगात फातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासा करात तुझे मरण सोमिया जेजू आम्ही समरमता तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगडता तुझ्या येण्या सोमिया जेजू बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची खाल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्या प्रितीमेचेर विस्तारलेले जे पवित्र सभेचो उडास कर फ्रांसीस आमच्या भगेन बापा पिटर पावलो आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गां बराबर एका प्रिती मगांत वाडय पुनर्जीवनपणाच्या बरोबर सदरण मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीचे काकुळकार तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमी समेस्तांचे दया कर म्हूण आमी मागता हांव कुंवार मरिये देवाचे मे संगते भगवंतर मृत आनी सर कळिरुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सष्णाच्या सुखान आमकां वांटो दे तांचे सांगता तुजी महिमा गांवक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सडवंदराची आज्ञा मौनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र So
सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितां सबस काय आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशानात रेखत्यानाक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय कित्याक रासोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या देवदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरतां म्हजी शांती तुमकां दितां आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो एकामेकाक शांती दियात देवाचे शेडिये संसाराचे पाप काढतेले आमची कागळूत कर देवाचे शेडिये संसाराचे पाप काढतेले आमची कागळूत कर देवाचे शेडिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपोवणे लाभली आमी सर्व सुभागी सोम्या तुमचे पितरूचे म्हाका पावना पूण तुज्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली णव याजक आमी हांगासर आसाव णव गडे कुमगार वांटलेल्या एकलो याजक पयलें भायर प्रवेश द्वारा लागीं वेतलो उपरांत दोग याजक मोदेगात तेणे आनी हेणें थंयसर गवळी प्रशस्तांनी रावलेली आसात आनी ताच्या उपरांत दोग जण हांगासर उजव्याक आनी दाव्याक हांगासर कुमगार दितेले मोदेगांतल्यान आमी पाठीवेचे अशें कुमगाराच्या ह्या कुमगारांत भक्तीन वांटिल्ल्या आमच्याक विनवणी करता Undia rupi tu kasem so
चढवून दारा ये आणि रास कर दुर्बळ बिडारां जेजू मुजाराया स्वागत करता तुका जेजू मुजाराया स्वागत करता तुका मोठ्या मोगान ओळख रे गान राखून आसा सेवच्या तुका मोठ्या मोगान ओळख रे गान राखून आसा सेवच्या तुका जेजू मुजा जिवा स्वागत स्वागत तुका रक्ता मासान अर्गा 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 तुका सोमिया काळजान मुजा आयलाय उपकार हांव बावुरता प्रार्थुया सर्व पवित्र जेवणान आमी दोशी जाल्या भगवंत आंतोनीची देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून तुजी सेवा सदां भक्तीन करूंक आनी मोगान सुडसुडायेन आमच्या भावा भयणीच्या गरजांक पावोवंक आमकां कृपा दी म्हण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आनी सर्व पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे उपकार 2 मिनटां उबेच रावचें आज नोवेन म्हणून ना नोवेन म्हळ्यार आमी 3 दिसांच्या त्रिजुमा वेळार तयाराई आनी नोवेन केल्लें आसा आज मुर्दोमा आनी
दानी पासून आमी प्रत्येक जाण मागता पूण थोड्यांनी तांच्या प्रत्येक गरजां खातीर आज मागचे म्हणून विनवणी केल्ली आसा तांची थोडी त्या सभा मात्र हांगासर हांव उल्लेख करता आनी निमाणें नव्यानाचें निमाणें मागणें विगार जराल सक्कळी भक्तिकां पासत आनी कोणें त्या सभा दिली तांच्या पासत मागते दावेंत शिकच्या भुरग्याक शिकोवंक बरें मोत शिमोगांत आसचो एक रेत्रेचो पंगड तांकां प्रत्येक कुरपा विसा मेळोवंक एकल्याक च्या धुवेक काम मेळोवंक गल्फांत कामांत गेल्ल्याक तिरसाणेन राबोवंक एकल्याच्या जाग्याचे दस्तावेज सारकें जावंक 3 म्हयने दुबायंत वावराच्या सोदण्यार आसलेल्या एकल्याक वावर मेळच्याक जर्मनींत शिकपाक एकल्याक विजा मेळच्याक एकल्याक बरी भलायकी आनी सांगाताच शिकाप बरें तें भितर जावं तांकां घेवच्या तळयेक सकत जाणवाई मेळच्याक वॅस्कुलर लूप आनी ट्विचिंग आई अल्या एका समस्यांत आसल्यांक बरी भलायकी बिझनेसांत बरेपण जावच्याक आनी सांगाताच बरी भलायकी एक कुटुंबाक घर बांदून दिता म्हणून एकल्यान बसायल्लें पूण दिवना बिल्डरान तें बेगीनच बांदून दिवच्या खातीर सुनेक गल्फांत एक बरें काम मेळच्या दिशेन एकल्याक आल्सराची समस्या आसा ते गुण जावच्या दिशेन एकल्याचो पूत व्हडल्या एक भोव कश्टांच्या प्रोजेक्टांत आसा त्या प्रोजेक्टांत ताका सुटका मेळोन सर्तीक ताच्या जिणेन सुदराप घडच्या दिशेन आपणाच्या निसाक बरें जिवीत आनी बरो जिणेय सांगाती मेळच्याक एकल्यान विनवणी दिल्ली आसा एकल्याक मुखेल मेस्त्रीन जावन एका बऱ्या इस्कॉलांत प्रमोशन वा बढती मेळच्या दिशेनी इरादो केल्ले आसा हेर साबारांनी भलायकी आनी शिकपा आनी वावरा संबंदी विनवणी केल्ली आसात ह्यो सर्व विनवण्यो पासत प्रत्येक तरान आमी मागया सोम्याचे नांवी आमचो आदार सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो प्रार्थुया ये सोम्या सांतांतोनीक सर पेडेस्तांक आनी निर्गतिकांक सांबाळ वर्सो आनी भलायकी राबोवचो पात्रोन कर आमकां तुवें दिलोय ताचे मजतीन कुडीची आत्म्याची आनी मोतीचे पिडेन कश्टांच्या तुज्या साकरान साकरणीचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल आनी तुवें रचल्या आत्म्याक ऊब दिवन जिवा बरीत कर अशें आमी कश्टांतली नितळ सावन बेगीन सुद्दां तुज्या दयेन भलायकी जोडच्याक क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोम्या आसूं तुमकां राखोवंक तुमचे भितर आसूं तुमकां सांबाळूंक तुमच्या मुखल्यान आसूं तुमकां वाड दाखोवंक तुमच्या फाटल्यान आसूं तुमचें जतन करूंक तुमचे वयर आसूं आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी दयकर बसया म्हाका थोडींच मिनटां अशें दिजय तुमचे लेगीत विनवणी करता आमी मुद्दम दिल्ल्यांक वेगवेगळे त्या सभा दवरून तांकां आमी मान पाठयल्लो आसा दानी पिरचेंता आनी प्रायोजकां तांकां थोडोच वेळ आमी मान करूंक आशेतावो मानाची वात तांकां हातांतर करून आनी ही जबाबदारी दिसचे विकार जराल भोव माननीक मोन्सिंजर मॅक्सिम नोरोन आनी करी जाय अशें तांचे लागीं हांव विनवणी करतां ₹500 दिवन हितचिंतक जाल्ले आसात विन्संट डिसोजा सान तेरेस रिचर्ड मिरांदा आनी कुटामो बचप्या क्लिफर्ड पेरेरा आनी कुटामो बचप्या जुलियाना नोरोना बचप्या युजीन डिसोजा आनी कुटाम बचप्या वेरोनिका पेरिस फातिमा जोसेफ रेगो सान जुजे मायकल पेरेरा पेजार फेलिक्स कोरे आनी कुटाम सान तेरेज बेन्नी डिसोजा सान तेरेज लिली मास्करेनियस आनी कुटाम पेजार क्लेरेंस पेरेरा फातिमा आलिस डिकोस्ता आनी कुटामो फातिमा जोसेफ आनी लेथिशा डिसोजा बचप्या रॉकी मेंडोन्सा फेरार नॉर्बर्ट मेंडोन्सा फेरार जेराल्ड जोसेफ डिसिल्वा सान तेरेज रॉबर्ट डिसोजा पेजार जॉर्ज मास्करेनियस नित्यादर ग्रेशन डिकोस्ता फातिमा साइमन डिकोस्ता नित्यादर पेजार लिली सिक्वेरा काइकंबा जेरोम सिक्वेरा बचप्या शोभा पिंटो देरेबाइल जुलियाना कुटिनो बचप्या राजेश पिंटो बचप्या स्टैनी डिसोजा बचप्या इम्मानुएल होमो पेजार जॉन फर्नांडिस आनी कुटाम बचप्या रोलिटा फर्नांडिस बचप्या रिटा डिसोजा आनी कुटाम बचप्या सेलिन रोड्रिगस बचप्या वेरोनिका डिकोस्ता बचप्या
रुपये 800 दिवन हितचिंतक जाल्ली आसा फ्लाविया डिसोजा पेजार. रुपये 1000 दिवन हितचिंतक जाल्ली आसात बापू विल्सन वायटस डिसोजा मंगळूरू, लिली मोनिस बोचप्या, रीना मोनिस बोचप्या, सुनीता डिसोजा फातिमा, मेरी पिंटो सांतेरेज, रॉबर्ट रेगो सांतेरेज, जेराल्ड डिसोजा सांतेरेज, नाव नाका, अनिता डिसोजा वरकाडी, फ्रँकी तावरो आनी कुटाम बोचप्या, क्लिफर्ड डिकोस्ता फातिमा, मौरिस डिकोस्ता सांतेरेज, जॉन्सन डिसोजा सान जुजे, बेनेडिक्टा डिसोजा नित्यादर पेजार, जेरोम ग्रेसी डिकोस्ता नित्यादर पेजार, एमिल्डा पिंटो अंतोनी कट्टे, मेबुल डिसोजा सांतेरेज, जोसेफ मतायस फातिमा, मार्सेलिन डिसोजा आनी कुटाम सांतेरेज, एलियास डिसोजा आनी कुटाम सांतेरेज, काश्मीर मस्करेनियस पेजार, स्टीवन डिसोजा सांतेरेज, थॉमस डिसोजा बचप्या, जेसिंता लोबो काशिया, मेल्बा नॉयलिन शैला रेगो, शारल रितेश डिसिल्वा अंतोनी कट्टे, राकेश रोशन डिसिल्वा सांतेरेज, एमिल्डा मतायस फातिमा, फ्लोरा मचादो कुलशेखर, डायना डिसोजा बैरिन, जोकिम कार्लो मुंबई, रोनाल्ड सेवरिन पिंटो आनी कुटाम अंतोनी कट्टे, रेखा पिंटो आनी कुटाम बोंदेल, जॉन लिली मास्करेनियस विजय, ऑल्विन जिनी सल्डाना बोचप्या, आइवल आनी आइसन मतायस फातिमा, हेनरी मॉरस बोचप्या, नेल्सन फर्नांडिस बोचप्या, ओल्विटा वियोला रोड्रिगस पेरमुदे, रॉनी पिंटो देरेबाई. रुपये 2000 दिवनो दानी जाल्ले आसात जॉन विलियम रेगो बचप्या, ऑजवर्ल्ड पेरेरा बचप्या, शालिनी पिंटो लोरेटो, मॉली पिंटो सांतेरेज, जेसिंता सिक्वेरा सांतेरेज, जॉन फर्नांडिस बचप्या. रुपये 2000 दिवनो दानी जाल्ली आसात आइडा डिसोजा कुवेट बचप्या, सायमन डिसोजा बचप्या, थॉमस डिसोजा सांतेरेज, आयरीन डिसोजा सांतेरेज, लेनी रॉच बचप्या. रुपये 5000 दिवनो या फेस्ताचे पिरजेंत जाल्ली आसात. आज याच 15 तारखेर जल्मा दिवस आचरण करची फिलोमिना फेर्नांडीस पेजार, फ्रेनिटा फेर्नांडीस उर्वा, प्रेसिला डिसोजा मुरनगर, आईवी पेरेरा मुरनगर, डायना पिंटो अंबेंबाळ, एलिस्टर सामुएल फेर्नांडीस कुवेट, डेरिक पिंटो आनी कुटाम अंतोनी कट्टे, जेराल्ड डिकोस्ता फातिमा, इग्नेशियस डिसोजा पेरमुदे, जेसिंता मिनेजेस गोवा, रॉय जोसेफ पेजार, रिचर्ड डिसोजा बोचप्या, विल्फ्रेड आनी एडना डिसोजा सांतेरेज. रुपये 10,000 दिल्ली क्लिफर्ड प्रीति डिसोजा बचप्या. रुपये 25,000 दिल्ली बेनेडिक्ट रेबेल्लो बचप्या. सांगातास प्रायोजका सांत आंतोनीच्या ग्रोट्याक ग्रीन मॅट, राकेश डिसिल्वा सांतेरेज ग्रोट्याक, तशेंच हांगासर जुजे आनी मोरयेच्या इमाजींक नोवेस LED लायट्स हाडून बसोवंक जातलीं. एडलिन डिकोस्ता फातिमा. फेस्ताच्या संदर्भार ग्रोट्याक मिनिएचर आनी लायटिंग डेकोरेशन्स. प्रवीण रॉड्रिगस बेन्सन इलेक्ट्रिकल्स काई कंबा. आयच्या सगळ्या फेस्ताक फुलांची जिवी तशें हेर मांडावळ क्लॉडियम फेर्नांडीस बचप्या. आयच्या सगळ्या जेवणाचो खर्च वा जेवणाचे दान आसात तांणी नांव सांगचें नाका म्हूण सांगलां. कोणाचें नांव सुकलां तर जायखण तांणी मुखार येजय अशें हांव विनवणी करता. थोड्या फावटी वाचतना या बरयतना सुकची साध्यता आसा. देव बरें करूं. मॉन्सिंजर. सांत आंतोनीच्या भक्तिकानो, आंतोनी गट्टे सांत आंतोनीच्या प्रत्येक जावन भक्तिकानो आनी मोगाच्या सैर्यानो, याजक बाबानो, धार्मीक भयण्यानो, रेलिकेच्या परबेचें धार्मीक सोबाण जालां आज संभ्रमीक आचरण.
सांत आंतोनू आमचो पात्रोनू जावं आमकां सदां आत्मीक सचेतन तुमकां सगळ्यांक ह्या सांत आंतोनीच्या रेलिकेच्या फेस्ताचे शुभ आशय ह्या परबीं हांव पाठयतां. ह्या वेळी मोठमें दिन वाचण्याचें एक उतर सांगूंक खुशी वारता. सादें जिणें मोहिपासी बुलोवणें वटपण ना आवाज ताचे फुडें ना. ते आसात आमचे विगार जराल भोवमानादीक मोन्सिंजर मॅक्सिम नोरोन्ना. मिसा बलिदान तांणी भेटयलां. कुटाम मनशापणाचें फुडाराचो एकपटाचो माठो नियाळांनी तांणी फुलयला आनी बेसामाचो वाळो वळयला. तांकां आज सक्कडी भोक्तिकाच्या नांवान सांत आंतोनीची इगर्ज आंतोनी कट्टे तशेंच मोरी क्रिस्तांव सादार फिरगस आद्यापाडी हांगाचो उपाध्यक्ष कार्यदर्शी संगी हांगाची मुखेली भोक्तिका संगी तांकां हांव देव बरें करूंक म्हणटा तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान. थँक्यू मॉन्सिंजर मॅक्सिम नोराना. ताळयो आमी एक फावटी उपरांत देवी येता. प्रधान याजकाक आमी दिल्यो. हांव आज देव बरें करूंक खुशेन दिनवासणी पाठोवंक खुशी व्हरतां. आयच्या ह्या संभ्रमांत तांचो वेळ दिवन हांगासर आसले याजकांक विगारवार भोवमानादीक बाप मार्सेल सल्डाना अख्ख्या वारड्याक दितात जोगती मार्गदर्शनां. तांकां हांव म्हणटा देव बरें करूं. बाप ग्रेगीर सल्डाना ह्या कुशीन आशिल्ले गरजेच्या कामा निमती ते गेल्यात. आमच्या सांगात आशिल्ले वारड्यांत मालगडे विगार पेरमुदे अनभोगी पुर्वीत तरी जिणयेन सादे तांकांय दिनवास. थंयसर विगारवाराच्या कुशीन आसा मानादीक बाप डॉक्टर रोनाल्ड कुटिना बसप्यांचे विगार. संसदू जणवाये कोळसो आल्कंदाना आडळत्यान निपुणू तांकां जिणयेंत पुरासण ना. बाप रोनीक दिनवास. गुरपूर कायकंबाचे विगार बाप रुडोल्फ राविडेसा. मोठव्यान आनी मोगान बाप रुडी हास्य आनी हस्कुरे आनी सुटसुडीत 14 वर्सां आस्पत्रेंत एवर रेडी. आतां थंयसरी वावरांत आसात. सांगातास गुरपुरांत गोवळीक वावरांत ऑलवेज रेडी बाप रुडी. तांकां दिनवास. बाप रोशन डिकोस्ता रोहित डिकोस्ता सुख जाली. बाप रोहित डिकोस्ता घट्ट ताळो सुटयता जुआंव पावल दुसऱ्या केंद्रांत भक्तिकांचो कुलकुलो. जुआंव पावल दुसऱ्या पुणशेताचे आत्मीक निर्देशक वारड्यांत YCS निर्देशक आनी सचेतक. तांकां दिनवास. बाप एंटनी क्लॅनी डिसोजा. आज तांचेंय फेस्त एका लेखान सांत आंतोनीचें फेस्त. कृपा साधन रेक्टर उमेदवारांक तरबेतदार तांकां प्रेरणान दिल खूश करतात उमेदवार जातात उमेदवार आनी वारड्यांत आनी भायर विंसनार प्रवचनकार. बाप एंटनी क्लॅनी तुमकां दिनवास. आमच्या सांगाता एक वाराड्या बायलो एक सोयरो सगळ्यांक प्रतिनिधित्व करच्या वाराड्या बायल्या सर्व याजकांक एका तरेचें प्रतिनिधित्व करचो एक याजक आसा. थंयसर बसला बाप रोहिताच्या भोगलेन इल्लो लिपोनसो बसला. हुशार मनीस. बाप नेल्सन ओलिवेरा सांपिगे विगार म्हजो इश्ट आनी सांगाती. तो एक विशेश आतां आमकां 21 आयोग 21 आयोग म्हणटाना खंयच्या आयोगान कालें करचें म्हण थोडे घुसपट जाताना थळांतरकारांचो आयोग दी कमिशन फॉर मायग्रंट्स त्या दिशेन तांचें नांव जालें. आतां बिद्र्यांत आनी बोवारी आसचे उत्तर भारताचे या बडगा भारताचे हिंदीवाला
दादले स्त्रियो वेगवेगळ्या सुवात्यांनी काम करचे हर एका म्हयन्याक एक पट सामकी ही गरजे घेतात दनपारांचे उपरांत दिसता थंयसर मागणें ध्यान मिसांत वांटेली जातात आनी हाचे एक ह्या तळंतरकारांच्या ह्या अहल्यांक एक सांगात ताका एक किर्त थोड्या म्हयन्या आदी तो सुरवात जाल्ली ती सामकी घेत त्या वारड्याक मात न्ही खंयसर तेणें भोवारी कोण हिंदीवाला या नॉर्थ कर्नाटक इंडियांतले आसात तांच्या खातीर तशें खंयच्याय आयोगान खंयचींय कामां ह्या लोकां दिशेन वचूंक जाता हे दिशेन दाखोवन दिल्ले आसात आनी तळंतरकाराचो आयोग तांचे दारी नांव आयलोलो आयोग जालो आनी भोंवती उत्तर भारताच्यांक तें सांगाता येवचें एक योग्य जालें अशें तांकांय ह्या दिसा हांव देव बरें करूंक म्हणटा बाप नेल्सन ह्या सर्व याजकांक हांव देव बरें करूंक म्हणटा थँक्यू हांगासर क्रिश्चन ब्रदर्स ही आसात जॉन पेरेरा आनी सांगाती सदांच संतुश्ट उल्हास ब्रदर्स ते हांगासर आमच्या फिरगळेचो उपाध्यक्ष जॉन्सन डिसोजा आसा कार्यदर्शी सुनील डिसोजा आसा आनी हांगाची स्थळीय मुखेली आसात तांकांय हांव दिनवास म्हणटा हांगासर आयताराची प्रेरकां आसात ती जेजूचे मिशनरी धर्म भयणी आमची म्हणली सिस्टानांत अद्यापाडी जावं आंतोनी गट्टे देखून आमी शेजारची सिस्टर आमची म्हणचें अशें हांगासर आयताराची सचेतन दिवची सिस्टरां आसात सिस्टर फिलोमिना आनी सिस्टर शारोना आतां सिस्टर शारोना थोडे दिसांनी वेताना हांगा सिस्टर जोझफीन आयल्या आनी त्या सगळ्यांची स्थापक सिस्टर सेलिनाय आज हांगासर ह्या फेस्ताक आसा ह्या सिस्टरांक आमी दिनवास म्हणटा तशें हेर सगळीं हांगासर शेजारची सिस्टर आमची सिस्टरां ती वडा मोगान ती आयलेलीं आसात धर्म भयणींक आनी धार्मीक भावांक हांव देव बरें करूंक म्हणटा हांगासर 3 दीस त्रिदूम आसली आनी ह्या वेळार बापू रिचर्ड डायसिसन बापू आयवान कापुजीन आनी यासवेडी याजक बापू प्रवीण अशें तेग याजकांनी 3 दिसांनी आमकां एका नव्याच एका आध्यात्मीक भवनाक व्हेलें तांकां ह्या दिनवास म्हणटा ह्या वेळार हांगासर फातिमा वाडेचो गुरकार एका तरान ह्या आंतोनी गट्टेसोच गुरकार आमी म्हणा जे ताका ताचें नांव आमी सांगाचें म्हणना कळीत आसा तो बँकांत आसलो क्लिफर्ड डिकोस्ता बँकांत निवृत्ती पोरच्या पोरूच पूण ह्या वेळी भरपूर मुखेलपणाची भरती तो जाला ताकाय हांव ह्या वेळार प्रत्येक जावन देव बरें करूं म्हणचे सांगात आस राजेश डिकोस्ता पिरगज गवळी परिशद स्वार्थीक समितीचो सांदो गायनाचें सुंगाण ताच्या सांगाता छाप्याचे मेल विचारांनी ताचें आनी वेगवेगळे कामांनी तो सचेतन दिवनूच आसता ताकाय दिनवास ताच्या सांगाता गायन मधुर अभ्यास साबार आनी ताच्या सांगाता साबारशे आयज एकले दोग आसूंक पुरो हेर वेळांनी साबारशे वाजंत्रकार भोव अपुरबायेचे आसात आनी तांकांय हांव म्हणटा तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान आभार हांगासर ह्या फेस्ताक तयार जावन परच्या आयतारा एक नितळेचो वेळ आनी एक नितळेचो काळ म्हण आसलो वाड्याच्या तशें शेजारी मुखेल्या सांगाता पिरगज गवळी परिशदेचे सांदे गुरकार आनी सांद्या सांगाता फेलिक्स मातायस आनी प्रिया मातायस ती गवळी परिशद सांदे आसात तांच्या संगी हांगासर सुमार 35 जाणां दवन आयलीं आनी 35 वयर आनी घडयांनी नितळाय जाली तयाराय फुल्ली तोरणां सोबलीं आनी सगळें एक फेस्ताचें मूड रुता जालें घडये भितर तांकां हांव दिनवास म्हणटा आमच्या फिरगेजेंत वेगवेगळे संघ संस्था करच्यातली तांक सोंको तले हांगासर जावं अद्यापाडीन ना पूण आमची म्हणली आलतार भुरगीं हांगाय आसात थंयसरी आसात आनी हांगाची आलतार भुरगीं सदां जिवाळ्याची सुगी संभ्रमाची नेणतुली दिरवीत तांकांय म्हजे दिनवास हांगासर 3.5 म्हयन्यांत हांव न्हू धाकटें व्हडलें कामां जाता आसात सांतांतोचो ग्रोट्टो नवीकरण जालो थंयसर उदक रावतालें या रोमतालें थंयसर सगळें इंटरलॉक्स जालें सगळें प्लास्टरींग जालें आनीकय थोडीं कामां जावंक आसात पूण सगळें कॅम्पसाकच एक नवी एक सोबाय एक नवी एक रूप दिलें आनी हाच्या सगळ्या फाटल्यान एकलो नावार्दीक आनी एक अनभोगीदार आसलो आनी तो आसा क्लिफर्ड डिसोजा बचपे वावरा अनभोगाचें तुपें ताकाय हांव फाटल्या 3.5 वर्सांत हांव वावर करून आसलो आनीक थोडो वावर ताच्या मुखार जावंक आसा ताका हांव दिनवास म्हणटा हांगासर आल्तार साक्रिस्तींत सगळें रेडी आसता ताच्या फाटल्यान आसा ग्रेशन सिल्वी डिकोस्ता तांकांय दिनवास आज ह्या फेस्ता वेळार
हांगासर आसा डेरिक मोंतेरो, डेल्सन मिडिया, सगळे लोकांनी आजय पळोवंक आनी उपरांतय पळोवच्या बरी. डेल्सन मिडिया प्रसारांत सबार आयडिया, ताकाय दिनवास. हांगासर आज मात न्ही वेगवेगळ्या संदर्भांनी रस्त्यात फुलांची विन्यास मॉडेल आनी ती आसात रॅक्सन आनी स्विडल, तांकांय दिनवास. नावड्डीक मॅक्स कॅटरर्स आज आसात. सांगातास सेंट एंटनी बेंडकारी आज आसात, तांकांय. लॅन्सिक रस्ता रवी स्टुडिओ गंजीमाटा फोटोग्राफी करता, ताकाय दिनवास. आनी आयज दानी आसात, मुर्दोमास दिल्ली आसात, पिर्जेंतां आसात आनी उदार प्रायोजकां आनी भक्तिकां आसात, तांकां सगळ्यांक. आनी तांच्या सांगाता फातिमा वाड्याकारां ह्या फिरगजेची आनी ह्याच आंतोनी गट्टे इगर्जेची. सांगाता आमची शेजारी सांत तेरेज वाड्याकारां बचप्यांची आसात आनी नित्यादर वाड्याकारां फेजारकारां आसात. ती सगळीं हांगासर येतात, भक्तीन वांटेली जातात, हात मेळयतात. तांचे गुरकार आसात, तांची मुखेली आसात आनी वेगवेगळ्या संदर्भांनी हांगासर हांवूय रावना ह्या कोणी तरी आसनातल्या संदर्भांनी सगळें सुदारशितात. त्या सगळ्यांक हांव म्हणटा दिनवास. आनी आज व्हडा संख्यान आमी चिंतल्या वरनी चड संख्यान म्हणल्या बरी उमेदीन भक्तीन तुमी आयलेल्यात. तुमकां सर्व भक्तिकांक हांव म्हणटा सांत आंतोनीची इगर्ज तशेंच सद्या पाटी फिरगजे तर्फेन तुमकां म्हणटा थँक्यू, गॉड ब्लेस यू. सांत आंतोनी मुखार तुमची दादोसकायेची जिवितां सट्टीक दादोसकायेची जावं दी. गॉड ब्लेस यू. जालें. एक दोन कळोवण्यो. हांगासर आयतारा दीस सकाळीं 6:45 6:45 आयताराचें मीस आसा. साबारशी तुमी येतात तुमच्या म्हायती. हर एका मंगळारा सांजेर 5:30 वरांचेर हांगासर सांत आंतोनीच्या मानाक मीस आसा आनी ताच्या उपरांत सांत आंतोनीचें नोवेन आसा. साबारशी तुमी येतात. तुमकां हेरांकी येवकार. आज नांव नाका म्हूण कोणें सगळ्यांक दादोशी जेबीचे म्हण ताणें मन केलां. ताका दिनवास म्हणटाना सगळ्यांनी दादोशी जेबीचे. कोण पयशिल्लीं आसात तांकां इल्लेशें पयलें अवकाश करून दिया. बिरयाणी, कबाब आनी वॉर्न हळें जेवण आसा, दादोशी आसा सगळ्यांक, पूण पयशिल्ल्यांक इल्लोसो पयलें अवकाश करून दिया अशें. याजक आनी धार्मीक भाव भयणी याजकाच्या घरांत थंयसर जेवण स्विकार करते. सांगातास तुमचे लागीं विनवणी आसा. इल्ली नितळ आयज कॅम्पस फाटल्या दिसांनी नितळ करतच आसात, मुखल्या दिसांनी करतली. देखून आज फेस्ता उपरांत तें कस्तळ जावचें नाका. तें एक सांत आंतोनीचें एक कॅम्पस नितळ जावन दी. आमी केल्लें या पियेल्ले तें कंटेनर्स आसल्यार खंयसर बॉक्स आसा थंयसर घालच्याक तुमचे लागीं हांव विनवणी करतां. आनी निमाणें गीत जातच पयलें याजक एकच तस्विरेक हांगासर मुखार येतले. ताचे उपरांत सगळीं धर्म भयणी ती जी आज व्हडा मोगान आयलेली तांणी एक घडी तस्विरेक मुखार येजय अशें विनवणी करता. परत याजकांक धर्म भाव भयणींक तुमकां सगळ्यांक रेलिकेच्या फेस्ताची शुभाशय फाटोवन हें तुमचें दिनवासचे उतार सोंपयता. देव बरें करूं. सांत आंतोनी मुखांत्र देव तुमकां आशिर्वादांनी भरून दी. ओकेच्या भाव भयणीनो, विकार बा फ्रांसीस रोड्रिगस ताणें तोंड उक्तें करतना उतरांचो वालोस येता, प्रासा येता, रिदम्स येता, रायम्स येता. आमी उलयतना तें खंयचें येना, पूण फकत आमच्या सगळ्यां तर्फेन वार्डा सुविगारबार भोवमानादीक मार्सेल सल्डाना आनी साहा भेटोवन गेल्या याजकां तर्फेन सिस्टरां तर्फेन तुमच्या सगळ्यां तर्फेन तांकांय हांव एक बरें फेस्त मागतां. बरो खुशाली स्वभाव असो फादर फ्रांसीस राखणोचो संपादक जावन वर्काडी एक सोबीत इगज याजकाचें घर आनी बांदून तो हांगासर आयला. हांगासर ताका राटावळ चड आसा, कित्याक म्हळ्यार आद्यापाड्यांनी हांगासर आंतोनी गाट्टे 2 इगर्जांनी आत्मीक सेवा दिवचो वावरी करूंक आसा. हो सगळो संतोश परीर काळजान तो करनंत आसा. ह्या संदर्भार सर आमचे तर्फेन तांकां आमी सर बरें मागता. तांचो वावर सफळ जावं दी. सांत आंतोनीची मजत सरस्वतीचो आशिर्वाद सदांच तांचे सगळें आसूं दी म्हणून हांव तांकां सर बरें मागतां. सांगता आसूं तुमकां सगळ्यांक बरें फेस्त मागता आसतना हाची सगळी वेवस्था भोव अपुरबायेन जाल्या. बरें क्वायर जालां, ही तुजी भोव बरीकन मांडून हाडल्या. हांगाचे वाठारच भोव सोबीत सोंपता. इगजी सोबीत नितळ आसून हांगासर रावूंक मागणें करूंक येवंक खुशी जाता. भोवशा पयले फावटी आयिल्ल्यांक परत येवया म्हूण हांगासर खंडीत भोगतालें.
देखून आद्या बाडीफळ गजेच्या गोळी परिषद उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आनी विशेष करून ह्या कपेला भोंवती आसच्या वाड्यांतल्या कुटुंबाच्या सगळ्यांक वाड्याच्या गुरकाराक आनी हेर मुखेल्यांकी हांव अभिनंदन आनी बरें फेस मागतां. देव बरें करूं. उबें रावन संपणेचें गीत आमी गावया. तुका मोगान विंचून काडलो सुवार्ता परगटूंक तुका धाडलो देवा राजाक तूं साक्षी जालो लोका देवा लागीं तुवें हाडलो देवान तुका मोगान विंचून काडलो सुवार्ता परगटूंक तुका धाडलो देवा राजा तूं साक्षी जालो लोकांक देवा लागीं तुवें हाडलो सांतांतून बापा तूं आमकां जाय ससाय तुजी आमकां लाभय मागणी आमची आयकून वाडदाखय सर्गी सुखाक आमकां सांतांतून बापा तूं आमकां जाय ससाय तुजी आमकां लाभय मागणी आमची आयकून वाडदाखय सर्गी सुखाक आमकां पावय पात्रोन तूं आमच्या मंदिराचो शारोती तूं आमच्या काळजाचो फाटलावता तूं सोम्या जेजूचो सदांच आमच्या गरजांक पावसो पात्रोन तूं आमच्या मंदिराचो शारोती तूं आमच्या काळजाचो फाटलावता तूं सोम्या जेजूचो सदांच आमच्या गरजांक पावसो सांतांतून बापा तूं आमकां जाय ससाय तुजी आमकां लाभय मागणी आमची आयकून वाडदाखय सर्गी सुखाक आमकां पावय सांतांतून बापा तूं आमकां जाय ससाय तुजी आमकां लाभय मागणी आमची आयकून वाडदाखय सर्गी सुखाक आमकां पावय मोगाळ पुत्रा सोबे आंकवार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां सांतांतून बापा आमकां पसोवण्याक मगे कुर्साचे कुरवे इवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.